म्हाका सांगा, थोडे जाणां आता एज ऑफ 10-20 सुद्धा भरपूर कितें अचीव करतात पळय हय लायफान आपले, ते कशें कितें थोडे ते जाणां खंय ना खंय 40-50 तरी मरे त्याचं आसता. कितें असता, खंय ना खंय तरी त्याचो लक फॅक्टरी काम करता, गेल्ल्या जन्माचे कर्मय त्याचे काम करता, ओके. खंय ना खंय तरी पुण्यायी काम करता, आवय बापायची पुण्यायी काम करता, खंय ना खंय तरी त्याका बॅकलॉकूय असता तेंय काम करता, त्याचो स्वताचोय एफर्ट्स असता तेंय काम करता. ओके. मग खूप गजाली कनेक्टेड आसता. खुबश्या गजाली डायरेक्ट मेळोंक शकना न्ही. आणि खूप जाणांना म्हणतात पळय की आपले कर्मच वायट रे, आपण थंय केलें कामां फेल जाता. कर्म वायट तूं खंयचे म्हणटा, आताचे आतांचे समज आताचे तुजे आतां मेळचेच ना न्हू, आताचे तुका फुडल्या हेका जल्माक मेळटले न्हू, फाटल्यान जे ओके. कितें करून दवरलां पळय तुवें तें तुका हांगा मेळटलें. ओके. कळ्ळें. भीष्माक ते जे हे तोपलेले बाण तोपलेले ते बेश्टेच तोपोंक ना. कृष्णाक खंय तेणें विचारलें की आपल्याक हें अशें कित्याक जालें. कृष्णान विचारलें ताका तुका खबर ना. ना म्हणलें आपूण कांय करूंक ना. कृष्णान ताका जवळ जवळ कितलेशेच जल्म फाटल्यान व्हेले आनी त्या जल्मान ताका अशें दिसून येयलें की तेणें खंय तरी वाटेर चलता तो शेड्ड्याक बाणान तेणें काडून अच्छो उडयल्लो, तो काट्यांनी पडलेलो. आनी हें लिखीत आसा, हें बरयल्लें आसा, आमच्या स्क्रिप्चरान बरयल्लें आसा हें. कळ्ळें तुका न्हू. सो त्या जल्मान तेणें कितलो समथींग 92व्या 92 काय 52 अशें कितें तरी खंयच्या तरी जल्मान तेणें तें केल्लें. तें खंय तरी तेज्या हांगासर येवन हें जालें, कनेक्टेड जालें. आतां आमी ह्या जल्मान खंय पर्यंत बिलीव करपाचें, कित्याक आमी प्रत्येक फावटी चिंतूंकूच शकना की बाबा अरे आमी कर्म बरें करया तूं काम करीत राव न्हू, तुजें काम बरें काम कर तूं. विथ अ गुड इंटेंशन. हय, विथ युअर गुड इंटेंशन तूं बरें काम कर. ओके. पूण हांगासर सुद्दां तुका मरे अशेंय आसा की तूं जें कितें काम करता पळय तुका पिनी मारपी खूब जाण आसात. स्वता तुज्या वांगडा खावपी जेवपी भोंवपी ते सुद्दां तुजेर पिनी मारता. तेन्ना कितें करप आमकां कर्माचें फळ काय करूं नाका, तेच्या कर्माचो तो. ओके. तूं वायट व्हायब्रेशन धाडूच नाका न्हू. कित्याक जें तूं कितें म्हणटा पळय वयरच्यान तथास्तु हो शब्द येता. तेचें बरें जावं तथास्तु, तेचें पाड पडों तथास्तु. येताच आयज ना जाल्यार फाल्यां जातलेंच 100% जातलें.